भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तैन साव। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजे मोह तूज वाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रेतमेच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन सलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव
आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. आदाम वेवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अवंकार मरियेतय मनशा सैम घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी कोबार मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकर देवाचे कुशेप्रमाणे आपणातय जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्रात्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अवंकार मरिये सर्वंती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मोजातीन आमकां तो लाभय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन.
ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी हेम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिकार आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशाकुळाच्या बचावेच्या कामाक कबलात दितस मोरी धांवाधावी आपल्या मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या मायमोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्रात्म्याची कृपा जडाई आनी घडाई नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिचे कुशींतलो बाळ सांजुआं बावतिस्त पवित्रात्म्याच्या संतोषान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंताची गरज समजोवचें बरें मन मोरी माय आमकां दिवं. संतोष भरीत आनी सुडसुडीत स्वभावाचे आंकवार मोरये, देव आमकां हेरांतय बरें करूंक प्रेरण दितना तुजे बरी त्या प्रेरणाक तक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय. माया मोगस आमच्या जिणयेंत पयलें स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचें प्रेरण जावं माये. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी, एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवणदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुट लावन एका कवणेर न्हिदायलो, कित्याक छात्रांत तांकां जागो नातलो. संवसारी राटावळीनच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजादारार बडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावां भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. देवा, तुज्या सोडवणदारा थंय संतोश उल्हास भोगचे अंकवार मरये. तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देवभिरांतीन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयिल्लें स्थान दितांव. सदांच तुमच्या काळजांत एकवटून जियोंक आमकां फावो जावं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिकार आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मरी बाळोक जेसूक तेंपलांत भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्माल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगाता जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाच्या हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मरी आनी जुजे उर्बेवंतां जावन आसली. समोरतीचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्या वेळी सिमियोन मोरयेक पयल्यान सांगलें की जेजू बाळोक कश्टादुखीचो मनीस जावं पावतलो आनी अशें तो मनशाची सोडवण करतलो आनी मोरी सोडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकारी जातेली. संतोशांत तशें दुखांत जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती मोरये माये आमच्या जिणयेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा तूं आमकां लाभय माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी झुजेन जेजूक सांगाता घेन आसतना देवळांतावन फाटीं येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक फाटीं धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोसचें. हो एक मिस्तेर देवान येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गे. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी झुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोश भोगलेले भोव भाग्यवंत ओंकार मोरये, पातकाचे बुलावणे वरवीं आमी तुजी भुरगीं जेजू तावन पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतलीं तूं आमकां निवार. जशें जेजू ताका काल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुजे ससायेकाल येतांव. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिकार आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकुवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. संतीसिम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारीचे अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासत विनंती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपोट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोशनी अंकुवारी आम्हा पासत विनंती कर. मनापात्र अंकुवारी आम्हा पासत विनंती
विनातीक परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारे आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंकवारे आमा पासोत विनातीक दयाळी अंकवारे आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंकवारे आमा पासोत विनातीक नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जानवायाच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मिक फलंगाना आमा पासोत विनातीक मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलाबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुर्जा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुर्जा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनातीक पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अंकवारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कथावेन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळत आमचे कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनातीक क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिचो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 7 तावन 30 आनी 2 म्हणसर. उपरांत जेजू थंय तावन भायर सरून गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एक सुंकाकाराक सुंका काट्यार वसुलेक बसून आसलेलो ताणें देखलो. हे म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सक्कड सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकाकारांचो आनी हेर जाणांचो व्हड एक जोमो तांचे सांगाता पंक्तीर बसलो. हें पळोवन फारिसेवांनी आनी तांच्या पंगडाच्या शास्त्रांनी जेजूच्या शिश्यांक गुणगुणोवन म्हळें, सुंकाकारां आनी पातक्यां सांगाता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तोवळ जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां
जिनी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्ही. देवाचें उतार हें. आयचो वांजेल जेजूक पातक्या थंय आसलो मनोभाव कळयता. जेजून पातक्यांचो मोग केलो, देखूनच तांचे सांगाता तो बरसाता आनी जेवता. तांकां तिरस्कार करिना, बगार मोगा वरवीं तांचें काळीज तो जिखता आनी परिवर्तन जावंक अवकाश करून दिता. फारिजेव सुंकागारांक पातकी म्हूण लेखतले आनी कीळ जावन पळयतले, पूण जेजू तांची झडती करिना, बगार तांकां आसा तशें स्विकार करता आनी जिणी बदलूंक अवकाश दिता. पातक्यांनी पातकांतूच नाश जायनाये म्हणली जेजूची आशा, देखून नव्या जिविताचो बरवसो तांकां तो दिता. जेजू पाताक सोसून व्हरता म्हूण अर्थ न्ही. खंडीत जावन तो पाताक खंडन करता, पूण पातक्यांचो तो मोग करता. ताणें बरें जायचें म्हूण तो अपेक्षिता. जेजू थंय पातक नातल्ले तरी तो पातक्या सांगाता एक जाता. आमचें पातक ताचेर काण घेता आनी आमकां पातकांतलें सुटका दिवंक कुर्सार तो मरता. अशें आमा पातक्यांचो सडवणदार तो जाता. आमी हर एकलो पातकी खरें, पूण आमचो मोग करचो सोमी आमकां आसा. पातकी तरी जिणी बदलूंक बरवसो आमकां ताणें फावो केला. नित्यादाराच्या मायेक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंती आनी खतावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव. तुवें आमकां देवा तावणजोन दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गन दिताव. नित्यादाराचे माये, आमी तुजो मोग करताव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्याव आनी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयताव. नित्यादाराचे माये, तुका देवा लागीं आसच्या विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडण दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक गटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्यादाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आसलें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराचे मायेक मान करूंक आमी सांगता जमल्या वासता. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकोन घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परात्ताव. हे नित्यादाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारताव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव करून ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नाव. बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्याव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्याव. हे नित्यादाराचे माये, अदीक वर्त्या पातेणेन आमी तुजे मुखार येताव आनी आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागताव. विघ्नां, अनवारां, कश्ट, खंती आनी दूख केदाळाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पर करतात. देवाची मांडवळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा कुरीस मात्र आनी ह्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाडे माये, आमचेर दया दवर, आमच्या गरजांनी आमची जतन घे.
आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय, पूण आमी ते कश्ट आनी थोडो तेंप सोंसी जाय म्हणून देवाची खुशी जाल्यार तें सर्व मोगान आनी सोंसणिकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. हे उपकार तुजे कडचे मागतांव न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर ये मोगाळी माये. पाप से बचा इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावचे सर्व आमच्या बहिणी भावा खातीर आमी आतां सांगाता मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पराची दाराळ आशिर्वादा तांचेर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. मोरये सदां सादार तुजो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्र निर्भाग्यांचो, कुमोक तुजी सदां तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमोक तुजी सदां तयार, भुरगीं माये मागता वादार. कितले उठोंक पेसाडल्या रे, परतून परतून पडता सासाव, अस्कता मी पाळा तुजी, माये आमकां पाव म्हूण मागता, कुमोक तुजी सदां तयार, भुरगीं माये मागता वादार, कुमोक तुजी सदां तयार, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.